सेरुला कुमिंदात बेकायदेशीर जमीन बळकावपाच्या प्रकरणाची वर्सां जाली तरी तपास जायना। क्रायम ब्रांचीचे अजून आरोपपत्रच थारना। आता ती केस क्रायम ब्रांचीकडच्यान सीबीआयक दिवची म्हण आवाज वाडटा। मात एका वेळार सेरुला कुमिंदादीच्या बेकायदेशीर प्रकरणा आड आवाज काडपी सध्याचो रेव्हेन्यू मंत्री रोहन म्हणटा रोखडोच तो ह्या विशयाचेर खंय फुडल्या सप्तकांत पत्रकार परिशद घेवपाचो आसा। 2014 वर्सा हायकोर्टाच्या निर्देशा उपरांत क्रायम ब्रांचीन सुरवातीक सेरुला कुमिंदादीचे 14 प्लॉट बेकायदेशीरपणान बळकावपाच्या केसींचो तपास सुरू केल्लो। उपरांत हे केशींतलो मुखेल याचिकादार मिंगेल वाझान आनीक तसल्यो 25 प्लॉटांच्यो केसी हायकोर्टा मुखार दवरल्यो। ताका लागून उपरांत क्रायम ब्रांचीकडेन सेरुला कुमिंदादींतल्या वट्ट 39 प्लॉट बेकायदेशीर बळकावपाच्या केशींचो तपास आशिल्लो। मात अजापाची गजाल म्हळ्यार फाटलीं 4 वर्सां जालीं क्रायम ब्रांचीक एकाय केशींत आरोपपत्र घालपाक जमिल्लें ना। आता याचिकादार मिंगेल वाझान क्रायम ब्रांचीकडेन हे केशींचो तपास करपा इतली तांक ना हो मुद्दो काडून त्यो सगळ्यो केसी सीबीआय कडेन दिवपाची मागणी केल्या। Till date, even though the investigation was complete somewhere in 2015, the crime branch has come on record before the Honorable High Court that the investigation is complete. But till date, no charge sheet has been filed because sanction to prosecute is not forthcoming from the government. The crime branch PIs, police inspectors, are subordinates to the deputy collector and other higher revenue officials. So here what is happening is that they are summoning deputy collectors to the crime branch for investigation, and the next day they are saluting those same deputy collectors in their offices. So there is a direct conflict of interest. So in the light of all this, I am saying that this is a case that would be best investigated perhaps by the CBI. जर सरकार ह्यो केसी सीबीआय कडेन ट्रान्सफर करिना जाल्यार हायकोर्टात वचपाची शिटकावणी मिंगेल वाझान दिल्या। This matter should go to the CBI. And I intend to move an MCA in the High Court in that earlier PIL, requesting the court that nothing is happening. This matter is to be transferred from the crime branch to the CBI. रोहन खंवटे जे वेळार आमदार म्हणून विरोधात आशिल्लो त्या वेळार ताणें सेरुला कुमिंदादीचो प्रस्न लावन धरिल्लो। प्रुडंटान आतां ताका ह्या विशयाचेर परत विचारले जाल्यार तो म्हणटा रोखडोच खंय तो ह्या विशयाचेर पत्रकार परिशद घेवपाचो आसा। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार। सरकारान अंदू फकत 2 नव्या मुळाव्या शाळांक मान्यताय दिल्या। भारतीय भाषा सुरक्षा मंचान खंय 38 शाळां खातीर अर्ज केल्ले। सरकारान 2च शाळांक मान्यताय दिली, तेय बी 1 म्हयनो उसरां। मंचान सरकाराच्या ह्या कृतीचो निषेध केलो। एकूण 38 मागिल्लीं फक्त 2 स्कुलांक परमिशन मेळ्ळें, तो सुद्दां 1 म्हयनो लेट दिलें ताणें। एडमिशनां सगळीं सोंपतात आनी मागीर लोक आपापल्या भुरग्यांची एडमिशनां दुसरे कडेन घेतात। अशा परिस्थितीन तुमकां न्यू स्कूल सुरू करपा खातीर विद्यार्थी मेळनात, एडमिशन्स मेळना, अशें स्थिती हाडून तांच्यांनी 1 म्हयनो लेट ही 2 शाळांक परमिशन दिलें 38 पैकी, आनी 36 अर्ज जे आसा ते फेटाळ्ळे। ही जी कत्तल केली नवीन शाळांची मातृभाशेंतल्या गव्हर्मेंटान, मॅसेकर ही अशें हांव मानतां, तर ताजो ह्या सरकारचो तीव्र निषेध आनी धिक्कार भारतीय भाषा सुरक्षा मंच करता। 2 शाळांकूच परवानगी मेळ्ळी, गेल्या वर्सा एकाय शाळेक दिवूं नासली। घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक।